आयज आयतार 12 ऑक्टोबर बींग अ संडे सदां भाशेन आमचे कॅथलीक भाव भयण्यो मिसाक वतात. ही भयण जावन आसा आमची नावेली डोंगोरी वॉर्डांतली. जागबीक रेजिडेन्सी म्हणटा ते फाटल्यान ती फ्लॅटात रावतात. वो तिचो घरकार डॉमिनिक फेर्नांडीस, तिची घरकार इनासीन बाय, ती 8:30 मिसाक गेल्ली. मिसाक साकून मिस काबार जालें 9:30. शी विजिटेड द सिमेट्री, म्हणजे ते रजार करपाक गेली. सो 9:35 जाले आसतले. मागीर ती आपले पेपिच्युअल सकर स्कूल आसा आमचें, सो आपल्या घरा कडेन येवपाक ती भायर सरली. वायल गोईंग पेपिच्युअल सकरा कडेन मदेंच 2 जाण भुरगे आयले. बायक घेवन फास्ट आयले आनी तिचे गोमटेक न्ही सळपडी आशिल्ली 3 पावनाची आनी तेका एक लॉकेट आशिल्लें पुरसाचें, जेजूचे लॉकेट आसलेलें. ते आयले खंय आनी तेंचे कडेन कितें तरी आशिल्लें ते खातीर. सो दे वर प्रिपेर्ड. तिणी खंय तेचे घातले आनी ते वळले पळय आनी फास्ट गेले. शी लॉस्ट अ बॅलन्स. शी कूड नॉट इवन सी द नंबर प्लेट. आतां नंबर प्लेट पळोवना, पण 2 भुरगीं तें खबर आसा. आतां म्हाका रोखडो फोन मारलो डॉमिनिक बाबान. हांव पयलें ते स्पॉटार गेलें. ते साकून आमी हांगा आयलीं. समीर गांवकार जो PSI आसा, आतां ताका आमी कंप्लेन दिली आसा, ती रेजिस्टर करपाक लागल्या. बाब PIक मेळ्ळे हांव, सुरज सामंताक. यू ऑल्सो सेड दॅट आय विल लूक इनटू द मॅटर. इट इज नॉट ओन्ली लुकींग अबाउट इनटू द मॅटर. हांव कितें म्हणटा, ह्यो चोऱ्यो थेफ्ट न्ही नावेली खूब जावपाक लागल्या. ते गँग जाल्ले आसा. फाटल्या दिसांक थंय एक जाणटेली सिनियर सिटीजन 74 इयर ओल्ड बायल, ती फक्त इवनिंग वॉकाक वताली भायल्यान, जाणटेली, तिची सळपडी घालून गेली. हांव कितें म्हणटा की हे खंय तरी ट्रॅक जावपाक जाय आनी हे कोणाक हें करपाक ट्रॅक करता, हे कोणाक हें करता, विक्टीम कोण जाता, हें जाता जाणटेली, चड करून सिनियर सिटीजन. आतां तिका शी इज मोर दॅन 60 years ओल्ड. बोटीचेर आसतना खंय बॉम्बे साकून 7 वर्सांनी ती सळपडी हाडली. 3 पावनाची म्हळ्यार कितले लाख जाले तुमी आतां पळयात. आनी तिका वयल्यान बरो पेंडंट आशिल्लो जेजूचो. हांव म्हणटा हे जे जाता पळय आतां तो रूट जो आसा, हांवें पुलिसांनी सांगिल्लें आसा. आमच्या नावेली जंक्शना कडेन CCTV कॅमेरा आसा. आमचे मुखार थंय पेपिच्युला कडेन CCTV कॅमेरा आसा. राजू शॉप, अंबिका स्टोर्स म्हणून आसा, थंय CCTV आसा. ते भुरगीं गेले आसा डोंगरी भितरल्यान. सो यू कॅन ट्रॅक म्हणून. आनी आतां वी वर सपोज टू गो, ग्राम सभा चल्ल्या म्हणून आमी रावल्या. सो आय बी सेंडींग द PSI देर आनी ट्रॅक करचें. कित्याक येता वता पयलें हांव सांगपाक सोदता नावेलीकारांक, डोंगरेकारांक आमच्या आनी सबंद नावेलीकारांक, हे खंय तरी गँग जाल्ले आसा. हे भुरगे पळय रातचे रावनात, ते दिसाचे सकाळीं चोरी जाल्ली आसा. सो हांव दिसता खंय तरी लूपहोल आसा, खंय तरी चुकता. हांवें सांगलां PIक बाबाक, PSI खंय तरी पेट्रोलिंग करपाक जाय. सगळे CCTV कॅमेरा चलता जाल्यार पळोवपाक जाय. बिकॉज आयज तिचे 3 पावनाची गेली, ती रडटा. ती सांगता ही चलयेक आपूण काजरां लागून धरिल्ली, घोवान आपली कश्टान केल्ली सडपडी. सो पुलीस रडनाका ना. सो हे जावपाक शिरी पडना. पुलिसांक सांगलां हांवें, जाता तितले बेगीन ट्रॅक करात CCTVचे कॅमेराचेर आनी कोणीय जावं ते चोरतात पळय, ते चोरांनी धरून हाडून बुडोवपाक जाय म्हणून. कित्याक दीस इज हार्ड अर्न मनी. तेजी कर्जाची हें ते तेशकोन न्हय. उलय सांग स्ट्रॉंग सांग कितें जालें तें तूं सांग. तुज्या तोंडान सांग. सकाळीं मिसा गेली सांग. सगळ्यात मिस 9:30 मिस काबार जाले. मिस काबार जावन शिंतरी येयले, मातशें रजार गेले आनी 9:30 बाय स्कूल दाखो ती पावलो तेन्ना ती सारकी येयले आनी स्लो जालें अशें चोयलें. समथींग घोड्यांतली काडून चोवपाक उरलें. चोर म्हणलें. मागीर तेजे फुडें गडगड पळोवपाक गेलें. पयलें फास्ट गेली म्हणजे तो आमकां तो एक बाटकेलो आसलो तो अशें करून मरून कलर घातलो तेणी आनी फाटल्यान. आनी तो फुडल्यान आसलो तो हेल्मेट घालून आसलो आनी कितें घालता तेश करून कांय खबर ना. दीस कॅन बी ट्रॅक. मुखाल्लो खंय हेल्मेट घालून आशिल्लो आनी दुसरो खंय. सो आय थिंक ते खंय तरी 4 रस्त्यार नावेली जंक्शनाचेर रावले, तिचे दोडो धरून रावल्ले. सो दीस इज प्लॅन्ड चोऱ्यो जावपाक नावेली. सो हाचेर मातशें पावयलो म्हाका गोवान पाविल्ल्यान येता आसतना बावडी चलून येताली की मिसा साकून. सो दिसाचें जावपाक लागलां आनी देर एटॅकिंग ओन्ली सिनियर सिटीजन. हांव नावेलीच्या म्हज्या जाणटेल्यांक सांगता, चड करून तुमी मिसाक वता, शॉपिंगाक वता, बाजराक वता, खंय वता पळय तेन्ना सांबाळा. ते भांगार मातशें गायनात जाल्यार चलता. बिकॉज तुमी कश्टान केल्ले ते, तुमचे रक्ताचे व्हांवयल्ले पयशांचे भांगार केल्ले ते फोटेले घालून भोवा. कित्याक इतले कश्ट करून केल्ले चोराक न्ही खावपा खातीर. आतां हे सांगलां, पुलिसान सांगलां जाता तितले बेगीन आतां आमी ट्रॅकिंग करुया पळोवया म्हणून. So I am going to assist him with all the CCTV footages. Thank you.